स्क्रॅप बारीक एक्सिडंट जाला म्हणून ज्यो आसा रियुजान हाडूंक ना पळय न्ही ज्यो गाडयो डायरेक्टली थंयच येवन ऑक्शनाक जेका कोणाक जाय तेणी व्हरपाच्यो आनी अबाव 15 इयर्स जाल्यार त्यो स्क्रॅपा खातीरूय त्योय कोणी येवन जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी वेळा जाता। सरकारी गाडयांचे ऑप्शन सरकारी गाडयो ज्यो वापरांत ना त्यो रियूज करपाक तशेंच हेर पोन्न्यो गाडयो स्क्रॅप करपाक लागून सरकार खास मेलाचें आयोजन करतलो। ज्यो सरकारी गाडयो बंद आसा मात तांकां 15 वर्सां परस कमी जाल्या त्यो कोणूय विकत घेवंक शकता। तशेंच हेर 15 वर्सां परस चड आशिल्ल्यो गाडयो स्क्रॅप करतले आनी त्योय कोणूय घेवंक शकता अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां। ह्या संबंधान पर्वरी मडगांव आनी म्हापसा ह्या वाठारांत हे मेला आयोजित करतले आनी ताच्यो डेट्स लोकांक पयलींच कळयल्यो वतल्यो। सुमार 250 अश्यो सरकारी गाडयो आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री सांगतात। There is a dispose of the off-road government vehicle at a scrap mela to be organized at a various location in the state of Goa. Government of गोवाच्यो ज्यो ऑफ-रोड जाल्ल्यो व्हेकल आसात 15 वर्सां सकयल्यो ज्यो आसात त्यो मेला ऑर्गनायज करतले इधर द वन इज इन पर्वरी मडगांव एंड म्हापसा आनी त्यो डिक्लेअर करतले डेट प्रायर टू 2 दीस ज्यो गाडयो डायरेक्टली थंयच येवन ऑक्शनाक जेका कोणाक जाय तेणी व्हरपाच्यो आनी अबाव 15 इयर्स जाल्यार त्यो स्क्रॅपा खातीरूय त्योय कोणी येवन जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी वेला जाता बट त्यो डायरेक्ट थंय ऑक्शन करपाचें थारायलां। एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 200 व्हेकल्स आर देर 250 व्हेकल्स ना गव्हर्मेंटाच्यो व्हेकल्स सगळ्यो आमच्यो व्हेकल्स आसा 15 वर्सां सकयल्यो परत तांकां रियूज करपाक मेळटल्यो 15 वर्सां वयल्यो आसा पळय न्ही त्यो करतल्यो। खूब दीस जालो प्रोसेस लेंथी आशिल्लो त्या खातीर ताजो मेलाच करपाचो थारायला। त्यो रस्त्या वयल्यो आमी गव्हर्मेंटाच्यो त्यो सगळ्यो काडीत आसा थोड्यो कोर्टाक रिलेटेड आसा पळय न्ही त्यो काडून सायडीक उडयत आसा। गव्हर्मेंटाच्यो सगळ्यो मेलां धाडटले ह्या खंयचीच गव्हर्मेंट तुमच्याय सुद्दां लक्षांत आसात खंयसर रस्त्यार गव्हर्मेंटाचे आसत न्ही फोटो मारून तुमी सीएमओक नाल्यार एका इन्फॉर्मेशनाक धाडून दियात। तुका जर खंयसर दिसता हांव खोटें सांगना कारण हे जे आहा पळय न्ही रे गव्हर्मेंटाच्यो 15 वर्सां सकयल्यो गाडयो एकदां स्क्रॅप बारीक एक्सिडंट जाला म्हणून ज्यो आसा रियुजान हाडूंक ना पळय न्ही त्यो रियुजान हाडच्यो आमी ऑक्शन करता आनी लोकांक दिता। आत्ताच्या घडीक रिकॉर्ड मेळ्ळा त्या प्रमाणे 34 व्हेकल ह्यो बिलो 15 इयर्स आसात म्हणजे ते रियुजाक येतल्यो जेका कोणाक जाय तेणी येवन कोर्ट करच्यो हायर कोर्ट करता ताका ती व्हेकल मेळटली आनी वयल्यो आहा पळय न्ही ह्यो गाडयो स्क्रॅपाक वतल्यो त्यो खूब फास्ट ट्रॅक जायना म्हणून मेला करपाचो थारायला।